आज गांधी जयंती निमित्तान आज आमी हांगा कार्यक्रम केलो। तशें आमी 25 तारीख पासून 25 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर अशा संपूर्ण वीकभर आमी वेगवेगळे कार्यक्रम करप अशें ठरयले। त्या प्रमाणे सगळ्या गोंय भरल्या आमच्या मतदारसंघांनी वेगवेगळी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमातल्यान आत्मनिर्भर भारताच्या संदर्भातल्यो ज्यो कांय स्किमी आसा त्यो लोकांपर्यंत पावोवपाचें हें सगळें जें एडवर्टायज करपाचें काम हें आमचें गोंय भरल्या कार्यकर्त्यांनी केल्लें आसा। काल आमच्या मुख्यमंत्र्यान आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा हाचें काल उक्तावण केलें, जेणे करून सरकारी स्किम आसा त्यो स्किम लोकां पर्यंत पावच्यो। आनी आमच्या पार्टीचें जें धोरण आसा की सामान्यांतल्या सामान्य व्यक्ती पर्यंत सरकाराची स्किम जी आसा ती पावूंक जाय, आनी ताका लागून आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी प्रयत्नशील जावूंक जाय। आज आमी पार्टीच्या ऑफिसान हेड ऑफिसान आज आमी हो कार्यक्रम गांधी जयंती आनी सजितींचो कार्यक्रम केल्लो आसा। तसोच सबंद गोंय भरल्या मतदारसंघा भितर अशा तरेचेच कार्यक्रम आसा। कांय मतदारसंघांनी क्लिननेस ड्रायव्ह हो सुद्दां कार्यक्रम बऱ्याचशा मतदारसंघान आज आयोजीत केल्लो आसा।